आनी positive cases as of today, म्हणजे एज ऑफ येस्टरडे, 114 जाले. 114. It is increasing. Where department doesn't have this dengue medicine, आमी प्रायवेट घेतले, कॉस्टिंग अबाउट 1 लॅक, आनी 5-5 लिटर एक एका वॉर्ड मेंबराक दिले with one one sprayer machine. ते सगळे आमचे वॉर्ड मेंबर आप आपणाच्या वाड्यान सगळे मेडिसीन मारतात. आमी तांकां वयर, आमच्या पंचायतीचे वयर एक व्हडले रूम दिले, दोन तीन रूम दिलेले आसा आनी ते रूम दिवन बसून आमकां कांयच हेल्प मेळना. ती फकत आपणाचे, हांव नको कितें करता ती थंयसर. तेणीनी आमी तरी स्टार्ट केला न्हय, तेणीनी येवन हांगासर लोकांचे हेका सवलती दिवंक जाय आसले, पूण ना, कांय ना. ती दोतोर सांगता म्हाका की आमच्या लागीं मेडिसीन तुका दिवंक जायना because we don't have medicine म्हणटा ते. एकूच बाटली दिल्या धाकटुली, 750 ml. It's a open challenge to Nilesh Cabral that come to Calangute and I show you the roads, what is happening. Though I am also a BJP person, he is also a BJP guy. Why we are not given the proper treatment? आयज तूं बोडक्या वाड्याशीनसान चर्चीशीन यो, अर्दो अर्दो मिटर रस्ते बुराक जाल्ले आसा.